नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज नवी दिल्ली सावन 62,000 कोटी रुपया परस चड मोलाच्या तरणाट्या केंद्रीत वेगवेगळ्या उपक्रमांचें उक्तावण करतले. तरणाट्यांची कुशळटाय उदरगत करपा खातीर इतिहासीक उपक्रमांत प्रधानमंत्री देशभरांतल्या 1,000 सरकारी आयटीआयच्या उदरगती खातीर पीएम सेतू सुरू करतले. तशेंच मोदी बिहारांत सुदारीत मुख्यमंत्री निश्चय स्वयंसहाय्य भत्ता येवजणी सुरू करतले. तातूंत 5 लाख पदवीधारकांक 2 वर्सां खातीर 1,000 रुपया मासीक भत्तो दितात. राज्यांतल्या बेकायदेशीर वा अनियमीत घरांचो प्रस्न सुटावो करपाक आज श्यामाप्रसाद मुखर्जी स्टेडियमांत आयोजीत कार्यावळींत घरमंत्री अमित शाह म्हजें घर येवजणेचे अर्ज दिवपाचो शुभारंभ करतले. हाचो फायदो सुमार 6,000 कुटुंबांक जातलो. आम आदमी पक्षाचे मया हांगा नव्या कार्यालयाचें उक्तावण करपाक पक्ष फुडारी अरविंद केजरीवाल आयज गोंयांत येतले. सुवाळो सकाळीं 11 जातलो. कार्यालयांत लोकांक नवे मतदार कार्ड करप तशेंच मतदार कार्ड, आधार कार्ड, पॅन कार्ड, ज्येश्ठ नागरीक कार्ड अद्ययावत करप तशेंच लाडली लक्ष्मी येवजण, गृह आधार येवजण, ज्येश्ठ नागरीक येवजण, DDSSY भलायकी विमो, किसान कार्ड अशे तरेची कार्डां करपाकूय लोकांक मजत जातली. बालरोग जतनायेंत वखदांचो तर्कशुद्ध वापर आनी दुयेंती सुरक्षीतताय सुनिश्चित करपाच्या चालू यत्नांत भुरग्यां खातीर खोकलेचें वखद योग्य रितीन दिवपाची गरज अधोरेखीत करपाक भलायकी आनी कुटुंब कल्याण मंत्रालयान सगळीं राज्यां आनी केंद्रशासीत प्रदेशांक सल्लागार वळेरी आनी मार्गदर्शक तत्वां जारी केल्यात. भुरग्यां मदले चडशे तीव्र खोकल्याचे दुयेंसां आपशींच बरी जातात आनी चड करून वखद दिल्या शिवाय बरी जातात. खोकली आनी थंडेची वखदां 2 वर्सां सकयल्या भुरग्यांक बरोवन दिवची न्हय वा दिवंक फावना. सादारणपणान 5 वर्सां सकयल्या आनी ताच्या परस चड पिरायेच्या भुरग्यांक ताची शिफारस ना. खंयच्याच वापरा वांगडाच बारीकसाणेन वैजकीय मुल्यमापन, बारीकसाणेन नदर दवरप आनी फावो त्या डोसांचें खर पालन, उण्यांत उणो प्रभावी काळ आनी जायत्या वखदांचें संयोजन टाळप. ते भायर दोतोरान सांगिल्ले प्रमाण वखदांक पाळो दिवपा विशीं भौसांकूय संवेदनशील करूं येता. फावो ते हायड्रेशन, विसव, आदार दिवपी उपाय अशे बिगर वखदी उपाय ह्या उपचारांचो पयलो मार्ग आसूंक जाय. सगळ्या भलायकी जतनाय सुविधांनी आनी क्लिनिकल आस्थापनांनी उत्पादन पद्दती अंतर्गत उत्पादीत आनी फार्मास्युटिकल ग्रेड वखदां दर्जाच्या सहाय्यक पदार्थांनी तयार केल्ल्या उत्पादनांची खरेदी आनी वितरणाची खात्री करची. आपल्या अधिकार क्षेत्रांतल्या सगळे राज्य वा केंद्र भलायकी खात्यांक, जिल्लो भलायकी अधिकारी आनी सगळ्या क्लिनिकल आस्थापनांक भलायकी सुविधांक, सरकारी क्लिनीक, प्राथमीक भलायकी केंद्रां, CHC, जिल्लो हॉस्पिटलांनी ही अधिसुचोवणी चालीक लावपाची आनी प्रसार करपाची विनवणी भलायकी आनी कुटुंब कल्याण मंत्रालयान केल्या. स्वस्थ नारी सशक्त परिवार मोहीम 18 लाखां वयर भलायकी शिबिरांनी जाली. देशभरांतल्या सुमार 10 कोटी नागरिकांनी व्हडा प्रमाणांत हातूंत वांटो घेतलो आनी 6.5 कोटी वयर बायलांक फायदो जालो. 1.78 कोटी वयर नागरिकांनी उच्च रक्तदाबाची तपासणी केली. 1.72 कोटी लोकांची गोडेमूत तपासणी जाली. 37 लाखां वयर बायलांक स्तनाच्या कॅन्सराची तपासणी केली. 19 लाखां वयर बायलांक गर्भाशयाच्या कॅन्सराची तपासणी जाली आनी 96 लाखां वयर बायलांक तोंडाच्या कॅन्सराची तपासणी केली. 62.60 लाखां वयर बायटेरा आदीची तपासणी जाली तर 1.43 कोटी वयर भुरग्यांक जीवनरक्षक लसी दिल्यो. पोरण्या गोंयच्या फेरी रॅम्पाची दुरुस्ती वेळार पोरण्या गोंयच्या मार्गाचेर फेरी सेवा 6 ऑक्टोबर ते 19 नोव्हेंबर मेरेन बंद आसतली अशें बेतीच्या न्हंय येरादारी खात्यान भौसाक कळीत केलां. वयल्या काळांत वेळापत्रका प्रमाण सेंट पेद्रू दिवार मार्गाचेर 4 फेरीबोटी तैनात करतले. न्हंय येरादारी खात्यान फेरी सेवा सुरळीत उरपाक भौसाक सहकार्य करपाचे विनवणी केल्या. गार्डियन एंजल स्पोर्ट्स क्लबान गोवा प्रोफेशनल लीग फुटबॉल सर्तींत बिदेश 11चेर वर्चस्व राखतना 3-0 फरकान जैत मेळयलें. पणजी वेधशाळेन नोंद केला त्या प्रमाण पणजेत कमाल तापमान 31.2 डिग्री सेल्सियस नोंद जालां तर किमान 24.6 डिग्री सेल्सियस नोंद जालां. राज्यांत फुडले कांय दीस कांय वाठारांनी हलको ते मध्यम प्रमाणांत पावस पडूं येता. तशेंच वारे वराक 40 ते 50 किलोमीटर वेगान व्हांवतले. ताचो वेग वाडून 60 किलोमीटर इतलो जाव येता. नुस्तेमारांनी ह्या काळांत खोल दर्यांत वच्चे न्हय अशें वेधशाळेन शिटकावणी दिल्या. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावेल्यो प्रादेशीक खबरो तुमकां आयकूंक मेळटल्यो सांजेच्या 7:20 नमस्कार.